सगळे विरावया. मोठ्या ब्रह्माय मोठ्या मोठो मोठ्या देवा निवडलेलो विधो स्वताय आनी गामचो नोमा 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 देव गोऱ्याया ओय बो ओय मा बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. मोगाल भाव भयणीनो, आयज सादे कालाचो 13वो आयतार आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय तो तांच्या बाराबोर गेलो. जायरुसाचे मागणे आयकून ताचे दुवेक पेकून दिवंक जेजू तांच्या सांगाताक वेता. वाटेक रोगपाट जालेले वस्तोरेक तशेंच उपरांत जायरुसाचे दुवेक तो पेकुणी दिता आनी तांच्या जिवितान तो खूब खुशालकाय हाडटा. ताच्या बावार्थाक लागून हें देणें तांकां फावो करता. आमी आमच्या जिविताचे दर एक परिस्थितींत पूण अदीक करून आगोड परिस्थितींत तसोच सांगात घेवन जिविताचीं पावलां मारूंक देवाचो आदार आमकां सगल्यांक हे मिसांत मागुया. तशेंच होच जेजू गेल्लीं साबार वर्सां आमच्या पादविकाराक आनी पादकुरा सांगाताक चल्लो आनी ताच्या संवकारान सुफुर्तीन आनी कुरपेन ताणें जायतो बरो वावर आमचे फिरगोजेन केलो. गेलीं वर्सां जायतें बरेपण तांचे उद्देशी आमच्या गांवांत आयलें. हातूंत दुबावूच ना. कोविड-19 हाका लागून ताची बदली जावन दुसरे फिरगोजेन वेताना आमी तांचे पासत चडशें कांय करूंक जायना म्हूण एके वाटेन आमकां दूख भोगता जाल्यार दुसरे वाटेन हे परिस्थितीन देवाची येवजण मानून घेवंक तांकां दोगांयकूय देवाच्या हातान घालून जो जेजू ताच्या सांगाताक ह्या वर्सांनी चल्लो आनी आमकां जेजू दाखयता ते वाटेन चलोवंक शिकयलें तर आतां तोच जेजू तांच्या फुडल्या जिवितांत तांच्या सांगाताक चलोवंक तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी सुबावन बेसांवांनी बोर म्हूण मागून हे मीस आमी उपकारी मनान भेटयता. देवाची बरेपणां वाखाणून गावून ती काबार जायनात. पूण जायते पावट देवाक आनी एकामेकाक दिन वाचूंक वाखाणूंक आमी चुकल्या. पडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भोगसाणें मागुया. पातकांचें भोगसाणें मागून म्हणया. हांव पातकी सर्पवेदांत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
소명하고 붙고 소명하고 붙고 그리스도가 붙고 그리스도가 붙고 소야가 붙고 소명가 붙고 모이마대와 우슬기 아니샤티 다자이스타 소사리 소르웨스워라 대와 소르기 자라야 소포드리다 대와 파파 아미두가 포자도다 아미두가 디와사 두자돌 모이모와 파소 아미두가 와가다 소야 지수 그리스도 바바차 에클레스 부다 소야 대와 지시리 두 성사가 제밥가까 암치가 굳고 두바바자 우스야 고슬라이 엄치마네 아이고게 기대하고 위탁내사가니 네 바바치 모이네 제수 그리스도 Εκκλώσου φοβήν, εκκλώσου Ιησούν, εκκλώσου πορτισμούν. Amen. प्रार्थूया. यायचे मी सांगतो मला समस्तां खातीर आमचे वारकीचे फिरकोचे रावतले आनी संवसाराची पडलेले आमच्या भाव भयणां खातीर सगळ्या देण्या खातीर तुमच्या जिविताच्या कुटुंबाच्या देवा खातीर दिन देवाक दिन वाचून दिनवासीच्या मनान येमीच भेटयता. तशेंच आमचो एक भाव ऑपरेशन जालां पद्यासांस आसा मागूंक लागला ताचे पासवार मागता. दोग जाण आमचे भाव आयज आनी फाल्यां वाडदीस समारंभात डायमंड पेरेरा आमचो भाव आनी मारियो पेरेरा दोगूय परदेसांत आसात वावर करतात पूण इगोर्जेक जाय तो हुस्को अपुरबाय दाखयतात. तेंच्या वाटेचो समज तांची पासत आनी तांचे फॅमिली पासत मागता. बापा सर देण्याच्या दातारा आमचें सगळें आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुजे मितमेर नासलेल्या भोलेपणाचे उपकार वडकून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक 아멘. चितान देवाचें उतर आयकुया. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मरण देवान करूंक ना, जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सगलें ताणें रचलें, तें वर्तुचें म्हूण रचलें. संवसारांतलीं रचना भलायकेन भरलोलीं. तांचें सवें मोदनादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना. कित्याक
प्रामाणीकपण कदींच मरोना. देवान मनशाक ओमोर केलो. आपणाच्या सोयंबा सारको ताका रचलो. देवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडलें. ताचे बागेली ते चाकतले. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सगलीं म्हणुया. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाकाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलो. फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्पराचे भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किण्णां भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर तोगता. जोरी रात काडली दुकां गळोवन, तोरी फांत्या पारार संतोसान उलासता. जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक. म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकांत रोडण्यांत काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठां नाचतां. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितीखाली. जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. भाग्योन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणींनो, जशीं तुमी सगल्यांत पयलीं मुणगे बावार्थांत उलोवपाचे हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगळे जोटणायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगान तशींच ह्या उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. तांचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी ग्रेस जावच्या खातीर तो ग्रेस जावन तुमच्या पासो दुर्बळ जालो. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटो दपटोचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदतां तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तुमच्या गरजांक तुमी पावात. आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून तीं तुमच्या गरजांक पावतलीं. अशीच सगल्यांची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगळें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Sorvespora, Zoi, Zoi. आमचे स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. अमरण परजळ आयलें. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora. Sorvespora, Sorvespora, Zoi, Zoi.
सर्विस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं मार्गू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू परतून हड्ड्यार चडून दोयऱ्याचे पेले तोडी वेतोच लोकांची वड उरपून ताचे सोरशी एकटवली आनी तो दोयऱ्याचे दोडेर आसलो तेन्ना जायरूस म्हणलेलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पडोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो म्हजी धूव मरणाचे तोरणीर पावल्या ये आनी तिचेर तुजो हात दवर तिका बरी कर तिका वाचूं दी आनी तो ताचे बरोबर गेलो पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली तूं एक बायल आसली साबार वैजाच्या हातांत जाय तें दूख भोगूनय आनी सगलो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलोलो पूण ती ओदीक पाश जाताली जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगवस्त्राक तिणें हात लायलो ताच्या आंगवस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणा भितर चिंतताली आनी रोखडीच ती तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें पूण आपणा भितरलो एक कोण भायर गेलो म्हूण आपशींच वळखून जेजून लोकां वाटेन वळून विचारलें म्हज्या आंगवस्त्राक कोणें हात लायलो आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तोर पळयताय आनी तोरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारूंक रावलो तेन्ना आपणाक घडलां तें वळखून ती बायल भियेवून आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सोरपटली आनी सगलें खरें तें तिणें ताका सांगलें ताणें म्हणलें दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा तो उलयता तुंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर जावन धाडलोले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें तुजी धूव भायर पडली गुरुजीक आनी त्रास कित्याक दिताय पूण जेजून ताणें म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें तूं भियेनाका भावाड मात दवर आनी ताणें पेद्रू जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना अधिकाराच्या घरांत पावतूच जेजून बोवाड आनी लोकांचें रोडणें आनी जाय तो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात चेडूं मरूंक ना तें न्हिदलां आनी लोक ताका हांसूंक लागलो पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें तुंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें तालिता कूम म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें ताका 12 वर्सां आसलीं लोक अजाप जावन भारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोमान जावंक जेजून जोडजोडीत फरमायलें आनी चेडवा कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता मगाळ बाबा भयणीनो आयचो आमचो विशय सुरवेकूच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो तांचे बरोबर गेलो होच विशय घेवन ल्हानसो नियाळ फुडें वतना इग्नेशियस ऑफ लोयोला जेजुईत संस्थेचो स्थापणार हो वडील पयलो वडील तो ओगडे उणें अशें म्हणटालो वी ऑल मस्ट वर्क as if everything depends on us.
And we all must pray as if everything depends on God. आमचो वाद करतना आमी इतलो नेटान वाद करूंक जाय की आमचें सगळें धरलेलें आसा वादाचो फळ आमी आनी मागणें करता आसतना इतलें नेटान भावार्थान मागणें करून सगळें देवाचेर आपलेलें आसा. म्हणटकूच मागणी आनी वावर दोनूय बरोबर वेतात. आनी आयची आमी शिव वर्तमान पळयलें जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानान लिगल तो म्हणटा सँडवीच. आमी सँडवीच जाय ते करता. पयलो भाग आनी निमणो भाग एक कोता आमकां मेवता आनी मदेंच मागीर ती वस्तूची खबर मेवता. सँडवीच कशी मदें ताका सँडवीच म्हणटा ते. हय पयलीं आमकां मेवता जायरूच म्हणलो मनीस आपणा खातीर न्हय पूण आपले धुवे खातीर आयला. आमकां सगल्यांक आमच्या भुरग्यांचो हुस्को आसा. भुरग्यांचें बरेंपण जाय. भुरगीं दुयेंत पडलीं जाल्यार आमी जाणां आमकां झेम पडना, आमकां सुशेग आसना, आमकां चिंतनाचो भार पडटा. कित्याक आमी जियेतांव आमच्या भुरग्यां पासत. हो एक बापूय आसा आपल्या भुरग्यां पासत. देव तेंपलेस्तानाचो अधिकारी तो एकलो तो हय आयला. पूण एक वस्त म्हणल्यार ताका भावार्थ आसा. जेजूशी पयसतान तो आयला आनी जेजू लागीं मागता म्हजी धूव मोन्नाचेर तो निर्पावल्या ये आनी तिचेर तुजो हात दवर ती तिका बरी कर तिका वाचूं दी. हो ताच्या काळजाचो आवडो. आपले धुयेक जी मोन्नाचेर तो न्हीद आसा नाजाल्यार मरतली जेजून येवचें हात दवरचो आनी बरी करची. विस्वास आसा देखून जेजूचेर आयला जेजूशी आनी काय बरें करता आमकां. तो तांचे बरोबर गेलो विशय आमचो. म्हणटकूच जेजू गेलो तांचे बरोबर. आमंत्रण आसा मागलां मागणें केलां मागण्यांक पड आपणा बरोबर आपयता हात दवरूंक आपयता. म्हणटकूच तुवें वेचें पडलें वेता. वेता आसतना वाटेक जायतो लोक आनी लोक आसतना ती वस्तू आनी एकटी रगपाट जाल्ली 12 वर्सां कश्टवताली. आनी ती आमकां सोबार वैजाच्या हातान जायतें दूख बगूनय आनी सगळो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडोंक नासलो. पूण ती अदीक पास जाल्ली. ही तेची परिस्थिती. होपलेस सिट्युएशन म्हणूंक जाता. पयसो सगळो काबार केलो, दोतोरांक खावयलो एके भाशेन, पूण परिस्थिती मात बदलूंक ना, पिडा मात बरी जावंक ना, नो इम्प्रुवमेंट एट ऑल. पूण अदीक म्हाका सांगता तेची गोत अदीक पास जायत गेली. फ्रॉम बॅड टू वर्स आमी म्हणटा. असल्या वेळार ती आसा, असले परिस्थितींत ती आसा आनी असले परिस्थितींत हो तिचो भावार्थ. कोणाचेर? जेजूचेर तिचो भावार्थ. आनी काय बरोबर उरता तेची हय हांव ताच्या आंगोस्ताकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. म्हाका आनी कांय नाका. म्हाका तेजेले वचूंक नाका, मागूंक नाका. फकत म्हाका एक संदी मेवल्या बरो वन चान्स जस्ट टू टच. हय हात लावंक तेच्या आंगोस्ताक हात लावंक. इतलो भावार्थ तिचो. म्हाका फकत हात लावंक मेवलो हांव बरी जातली. आनी आमी जाणा हय ही सगळी कथा. हात लायलो तिची रक्ताची झर सुकली ती बरी जाली. आनी जेजून ताका सकाळ म्हणलें तुज्या बाबार्थान तुका बरी केल्या. जायदसाची धूय तशीच घरा केल्या उपरांत बोबाड जालो ती मेल्या आतां. आनी ताका लागून लोक म्हणून ताका आनी कित्याक त्रास कोत्ताय गुरुजीक ताका वचून न्ही घरा. इज ऑल ओवर. पूण जेजू आपूण कितें कोत्तलो आसलो तो जाणा आसलो. आनी जेजू जाणा आसले परिस्थितीक लागून तो गेल्या उपरांत थंय तांकां सगळ्यांक भायर गेलो एके भशेन दोतोर म्हणटा थाली ताकोम चेडवा हांव तसो सांगता उठ. बेश्टें हांवें तुवें म्हणलें म्हणून कोण उठ म्हटल्यार उठ बस उबो रावचो ना घडये. पूण जेजूची पदवी आसली. जेजू आपूण कितें करता जाणा आसलो. जेजू सदांच बरेपण दिसाचें आशेतालो आनी ताका तो हुकूम दिता एके भशेन सांगता चेडवा उठ. आनी चेडूं तें उठलें. लोकांनी धरलेलें तें मेलें पूण तें मरूंक ना. जेजून सांगलें उठ आनी तें उठलें. आनी उठून मागीर कितें भशेन आमी जाणा फुडें कितें घडलें. हाचे पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप कितली सोबीत. पयल्योच 2 बडी. मरण देवान करूंक ना, जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. ही खोशी न्हय देवाची. जिवी आसा तांकां नाश करचो, तेजें निसंडण करचें, तांचें पाड करचें ना. ही देवाची खोशी न्हय. देवाची खोशी न्हय. देवाची खोशी म्हणल्यार सगल्यांक बरें करीत वेचें. आनी हें जेजून केलें. बापाचो उपकार जावन सगल्यांक बरें करीत गेलो. पूण हें बरें करूंक आनी तें बरेंपण आमकां मेवतलें जाल्यार फकत भावार्थ आसल्यार पावना. भावार्थ आनी करणयो बरोबर वचूंक जाय. आनी हेका लागून
ती उतरां इग्नेशियस सोलराची. वर्क, वी शूड वर्क एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन अस. वी मस्ट प्रे एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन गॉड. दोन्ही वस्तू गरजेच्यो आमकां मेवता. जायरूस आयलो जावं ती वस्तूरी आयली, दोगांयनी न्यूज फकत मागणें केलें. मागलें पूण तेजे बरोबर चलून येवंक जाय ती वाट आनी चलून आयलो. उतर घालूंक जाय घातलें आनी मागलें. ती वस्तोरी न्यूज फकत घरा बसून रावली न्हय, ते गर्दीन ती भितर सरली. कशेय भाशेन जेजूक हात लावंक ती वावुरताली आनी हात लायलो. एक्शन आसा तिचो आनी ती बरी जाली. पूण दोनूय वस्तू जिवितांत गरजेच्यो. म्हाका बाबा भयणीनो, आमचो देव आमच्या सांगाता चलता. आमचो देव आमच्या सांगाता चल्ला आनी चलतलो. तो तांचे बरोबर गेलो. जेन्ना जेजू लागीं मागलें केन्नाच जेजून कोणाक ना म्हणूंक ना. आनी बरें आसा तें करीत गेलो आनी खरीत भाशेन लोकां सांगाता, पोरजे सांगाता, कश्टतल्या सांगाता, पिडेन आसल्यार सांगाता, मरूंक वतल्या सांगाता. तो आपूण वाट चल्लो आनी हें कोत्ता आसतना फकत सगल्यांत बरें करीत तो गेलो. ताणें इतलें बरें केलें की कुदसार मरो पासून आपलो निमणो रक्ताचो थमो दिवन आमची चडवण ताणें केली. आनी आमकां आयचें दुसरें वचप भाग्योन पावलून करीत करान बरयलें दुसरें चिंतितलें. आमच्या भावान तें परगट केलां. हय, तांकां कांय बरीं उतरां पयलींच. भावा भयणीनो, जशी तुमी सगल्यांत पयलीं म्हणजे भावार्थांत, उलोवपाचे हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगळे जतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगांत, तशी ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. भाग्योन पावलो करीत खरां कितें भाशेन मागता आदार दिवंक, उदार जावंक. आनी तें कोत्ता आसतना तांचें बरेंपण वाखाणटा, तांचें बरेंपण तांच्या दोळे मुखार हाडटा. तो म्हणटा, हय सगल्यांत तुमी पयलीं जाल्यात. हय, भावार्थांत तुमी पयलीं, उलोवपाचें हुशारकायेन बेश्टें कितें कांयचें कांय उलोवन न्हय, हुशारकायेन उलोवपाचें हुशारकायेन, जाणवायेन, सगळे जतनायेन. हय, आनी शेवटाक म्हणटा आमी तुमकां, तुमी आमकां दाखयल्या त्या प्रिती मोगांत तुमी पयलीं जाल्यात. म्हण तुमी प्रिती मोग दाखयला, दया दाखयल्या, जाणवाय दाखयल्या, बरेंपण दाखयलां, हुशारपण दाखयलां. हे सगळ्यांत तुमी पयलीं जाल्यात. आनी एकूच मागता तुमचे लागीं, हय दुसऱ्या सगळें उदार जायात. म्हाका बाबा भयणीनो, हे निमणें मीस कशें युट्यूबाचेर आमी कोत्ताना पातकुरांनी हांव, हय जें कितें आयच्या वाचपांत आमकां मेळटा तें आमी तुमकां लावंक जाता. आनी खरेपणी दिसाचेंच आयची वाचपां ती, हय तुमी तुमच्या जिवितांत जावं भावार्थांत जावं उलोवपाचे हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगळे जतनायेंत आमी तुमकां, तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगांत हय तुमी पयलीं जाल्यात. हें बरेंपण. आनी ताका लागून गीत आमी गायता, तुजी बरेंपणां कशीं म्हूण आमी नियाळटले, हांव कशें म्हूण वाखाणटलें. देवाचें बरेंपण आमी बरीं कित्याक आमचो देव बरो देखून. आनी हें बरेंपण देवान आमच्यान घातलां देखून. देव म्हणल्यार मोग आमी म्हणटा. आनी आमच्या हड्ड्यांत हें काळीज आसा जें मोगाचें काळीज. आनी हेका लागून आमी एकामेका सगळें जियेता आसतना हे बरें करून मोगान जियेता, प्रिती मोगान जियेता. देवान तें केलां देखून, आपल्या पुताक धाडून तें ताणें जेजून केलें देखून, जेजू आमकां उपकार जालो देखून आमच्या जिवितांत हेंच करूंक तोच देव आमचे लागीं मागता. सदांच उदार, पयशांनीच न्हय, वावरांत आदार दिवपाक. आनी कितें जाय तें हुशारकायेंत आपली हिकमत आसा, आपली जाणवाय आसा, आपली बूद आसा, आपलो टॅलंट आसा, गूण आसात, ते आपणाच खातीर, फॅमिली खातीर न्हय, समाजा खातीर, पवित्र सभे खातीर. आनी आमच्या इकोर्जेंत घडलां आयच्या समाजांत, आमच्या लोकां मदें उदेशी हें घडटा. आनी कांय बरीं उतरां तांची आयज. जाका चड आसा ताका ओगडें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. भाग्योन पावलोची उतरां. जाका चड आसा ताका ओगडें जावंक ना. चड आसा देखून कोणाक म्हणटा म्हाका एक्स्ट्रा, इट्स इज समथींग एक्स्ट्रा. कोण म्हणना ओगडें जालां म्हाका एक्स्ट्रा तें म्हणना. चड आसा ताका आसा चड, आनीकूय चड कोत्तात, बरें आसा. पूण जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. थोडें इल्लें आमकां उड आसाडूय आमी पवित्र पुस्तकांतले ते वस्तोरेचो, तुजो ती वस्तोरी आनी ते एलिजेव गेलो तेन्ना तेणें सांगलें, वस्तोरी आसतना ते एकलो पूत आसलो आनी ताणें अशें म्हणलें, इल्लें म्हज्या दोणांत पीठ आसा आनी बाटलेंत इल्लें तेल आसा. हो जोडो हांव एकठांय कोत्ता आनी निमणी भाकर हांव एक कोत्तलो. ही भाकर हांव आनी म्हजो पूत खातले आनी आमी मरतले. आनी आमी मरतले. ही परिस्थिती दुखड पडलेलो, पावस पडूंक नासलो, जेवण खाण नासलें, असल्या वेळार हो प्रवादी म्हणटा, ओय
पयलें उदक मागता बाय म्हणटा वय हें तूं सांगता तें सगळें सारकें पूण पयलीं म्हाका बाकर हाड म्हाका एक बाकर दिल्लें उदक पिवंक दी आनी तो आस्वासन दिता तुज्या दोणांत केन्ना पीठ उणें जावचें ना आनी तुजे बाटलेन तेल केन्ना सोंपचें ना आनी तशेंच घडटा आपणाक विसोत्ता आनी ह्या प्रवाद्याक काडून दिता आनी दिलें देखून तेच्या दोणान केन्ना पीठ उणें जावंक ना तेचे बाटलेन तेल सोंपोवंक ना कित्याक आपणाक विसरून ती ह्या प्रवाद्याक मनशाक पावली जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना मुखार बाबा बरें न्हू देवाचेर पातयेवन आमी चियेता आनी देव आमकां हे भाशेन राखता सांबाळटा म्हणटकूच आमचें जिवीत जियेता आसतना एक सोत मनान दवरया तो तांचे बरोबर गेलो तो आमचे बरोबर आसा आनी आमचे बरोबर आसतलो आनी जो मेरेन तो आमचे बरोबर आसा आनी आमी ताचे बरोबर आसा तेन्ना आमकां कांयच उणें जावचें ना तेन्ना आमकां बरी देणी उणी जावची ना तेन्ना आमची जिवितान कितेंय येवं कठीण परिस्थिती येवं ते वस्तुरे भाशेन पिडा येवं वा ती चेडू ते जायराचे चेडवा भाशेन ते मन्नाचे तोंडीर आसूं कठीण परिस्थिती आगोट परिस्थिती पूण जेन्ना जेजू आमच्या सांगाता बरोबर येता आनी आमी ताच्या सांगाता चलता सगळे परिस्थितीन तो आमकां राखतलो आमकां सांबाळटलो कित्याक बरेपण तें सदांच देवा कडल्यान येता पूण दोनूय वस्तू गरजेच्यो फकत मागणें केल्यार जायना फकत वावर केल्यार जायना वावर आनी मागणें एकठांय येवंक जाय वी मस्ट प्रे एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन गॉड आनी वी मस्ट वर्क एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन अस म्हणटा दोनूय वस्तू गरजेच्यो आनी तेन्ना आमी दोनूय वस्तू करता तेन्ना देव आमच्या सांगाता आनी आमी देवा सांगाता आनी असलें जिवीत देवाक मानता असलें जिवीत आमकां मानता असलें जिवीत समाजाक मानता कितें आमी करतले काय आमचो बाबा सुबेंबरा उसार म्हणया सत मानता देवाक सत पदवेदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं कदमी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुत्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सत पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार आत्म्याचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन जेजू सदांच आमच्या सांगाता चलता आमी जेजू सांगाता चलोवंक आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करून कठीण परिस्थितीन लेगून तो आमकां सांगात दिता ताणा जावन आमची थोडी मागणी बापडान घालून ताचो आदार आमकां मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिविताची दर एक परिस्थितीन देवाचेरूच आपलो खोल बावाट दवरून जिविताची पावलां मारूंक आनी आपल्या हातान घातलेले पोचेक हेच दिशेन चलूंक देवाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून कोविड-19 ह्या रोगाक लागून तरेकवार भाशेन कश्टतले आनी संतोसलोले पोचेक फावो तो आदार आनी तेंको दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमी सोमेस्तांनी जेजू सदांच आमच्या सांगाता रावंक आशेता हे सोत आमच्या मनांत खोल खोंचूंक आनी ताकाच आमच्या सांगाता घेवन आमचें जिवीत आमी जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां मागुया
गेल्लीं 8 वर्सां आमचो पादविकार पाद कांदिदो फेर्नांडीस आनी 4 वर्सां आमचो पादकूर पाद्री मान्युएलो रॉड्रिगीस आमच्या सांगाता वावुरले. तांच्या जिविता खातीर आनी केल्ल्या बऱ्या वावरा खातीर देवाक दिनवासताना तांच्या फुडल्या जिवितांत तांकां बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण आनी नवे फिरकोचेन वेताना देवाचो वावूर नेटान फुडें व्हरूंक फावो ती करपा आनी पवित्र आत्म्याची शुभामदेणी तांकां फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमच्या काळजांतल्या उडय आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान. पिडेत आसलेल्या आमच्या बाबाक, वाडदीस समारंभांतल्या आमच्या बाबांक तूं पाव. तांकां तुजो आदार दी, तांचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल. आमी जायती मागणी केल्यांत, आमचेर पासत आमी मागलां. सायबा, जें कितें आमी मागलां तें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक फावो कर. आमकां तूं सदांच राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या बाबा बडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर हो वाखाणणेचो योद्न तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासता तुवें दिल्याय ती देणी तुज्या नांवाचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल सोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलभार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन एकाच थळ्यान गायता. Oh
बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. Babartaco good porkotuya. 소멸 지수도 제 모로라미 수모롭다. 두제 모로 지원 모라미 버거다. 두자의 량함이 어드랬다. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धरून दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. तो तांचे बरोबर गेला. जेजू आमचे बरोबर सदांच आसा. होय संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. तो आमकां सांगात दिता. आमी ताका सांगात दिवन ताचेर विस्वास ठेवून आमचे जिवीत आनी जिविताची दरेक परिस्थिती ताच्या हातांत घालून आमची पावलां देवाक जाय ते भाशेन आमी जिवंक आदार करपा मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली कोविड-19 एपिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनांत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजी येता येतात वर चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Estado modo, Estado amoroso, Jeová Jesus digo, Tace tiverogo, Baba tace dore, Acado di Jesus. तुका पळोवन बघून आमकां जागय जेजू. भवाताचे दोळे आमकां तुरी जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां जागय जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमचे उपकारी मोन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पसवणाची गोठायेन आनी संतोश बरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. आज निमणे मीस आमचें तुमचे मुखार आनी तुमकां कितें भाशेन युट्यूबाचेर हय पत्करांनी हांव हय कितें भाशेन तुमकां सगल्यांक देव बरें कर म्हणटा हांव. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता हांव. मोग आसूं दी.
कोविड-19 ह्या रोगाक लागून परिस्थिती अजून गंभीर आसा. एकामेका पासत मागुया. आमचे दिसपटे मीस हय 7 वाजता सकाळीं जाता. आमी त्या दिसा दिल्ल्या त्या पासत मीस भेटयता आनी मागता. सरकाराच्या सुचना प्रमाणे आमी तुमकां इगोज उक्ती जावचे निमतान बरी खबर आयल्यार वेळार करीत करतले हांव नवो येता तो प्राधिकार करीत करतलो. हय अजून ना, अजून ते लॉकडावन चालू आसा. म्हणटकूच परिस्थिती सुदारूंक आमी मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आदिवस करचो वेळ पावलो. पादमानवेलियो आनी हांव जुनाचे 30 तारखेर बुधवारा दीस आमच्या नव्या फिरकोसांनी पादमानवेलियो केपें आनी हांव माजोड्डा वेतेल्या. तुमकां जोण एकल्याक परशी देव बरें करून म्हणूंक आमचो आवड आसलो. पूण कठीण परिस्थितींत आमी आसा आनी हे परिस्थितींत देवाची येवजण आमी मानून घेता आनी तुमी ती मानून घेतल्यात म्हूण आमी आशा बाळगिता. तरी आसतना कोणाचेंच नांव घेनासतना तुमकां सगल्यांक म्हजे आदले दोगूय म्हजे पातकूर आदलो आतांचो दोगूय पातकूर, रिडेम्पटिव्ह फादर्स, सेमिनारीज ब्रदर्स, हय गौडी फिरगोज सभा, PPC एक्झिक्युटीव, समुदाय लिडर्स, सगल्यो समुदायो, मुख्य आमचे फाब्रिका, दोनूय कॉन्फ्रारियाज, सब कमिटी फातराडीची, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर ऑफ होली कम्युनियन, आमच्या इर्गोजीच्या आनी कपेलांच्या ऑफिसांत, आमच्या कुजनान घरांत, साक्रिस्तीन सिमित्रेंत, इगोजीच्या भाटांत आदीं वावर कोत्तल्यांक, हेर संस्था आसात, यूथ तरणाटे, कॅतेकिस्ट देव संदेशकार, सेंट विन्सेंट द पॉल, लिजन ऑफ मॅरी, ऑल्टर सर्वर्स, कॅरिझमॅटीक जोमो, कपल्स फॉर क्रायस्ट आदीं, तांच्यो एक्झिक्युटीव कमिटीज, ऑल चॅपल्स कमिटी मेंबर्स, इस्कॉला वाटेन हेड मास्टर्स, आदलो आतांचो टिचर्स, टिचींग एंड नॉन टिचींग स्टाफ मेंबर्स, PTA एक्झिक्युटीव, PTA मेंबर्स, इस्कॉलाच्या वावरान खूब आदार सहकार दितल्या म्हज्या सगळ्या इश्टा मित्रांक आनी लागशिल्यांक. आमी जायतो वावर केलो आनी हो वावर जालो कित्याक आमी सांगाता वावुरल्या देखून. आमच्या वावरांत बिसोड जाल्ले आर्किटेक्ट, इंजिनियर्स, कॉन्ट्रॅक्टर्स, बिल्डर्स, लेबरर्स एंड अदर्स सगल्यांक आदार दितल्यांक, पोट तिडकीन वावुरतल्यांक. आनी आदार कसलो? तरेकवार, पयले दुडवांचो, कोलेचो, आर्ट, इकमोतीचो, वावराचो, बोरेबुदीचो, इश्टागोतीचो, घोटायेचो, हुस्क्याचो आनी तरेकवार भाशेन आदार गांवच्या लोकांचो पयलो आनी वयले सुवातेर फिरगोयच्या लोकांचो वावरां दवरता. तसोच गांवच्या भायर रावतल्या आमच्या गोंयांत आनी इंडियेंत रावतल्या आमच्या इश्टा मित्रांचो, बऱ्या देखणारांचो, परदेसांत आसलेल्या आमच्या गांवच्या भावा भयणीचो, संवसारांत शिंपडलेलीं आमची भाव भयणां, जरूय फिरगोजी तरी आसतना हांगा थंय शिंपडलेलीं आसून फिरगोजीच्या आनी गांवच्या मोगान आनी हुस्क्यान लासतलीं ही आमची भाव भयणां, तांचोय हांव उगडास करतां. म्हजो खरी दिनवास म्हज्या खासगी इश्टा मित्रांक, तुमी जाणात तुमी कोणटी, म्हज्या आनी म्हज्या बऱ्या नशिबान जायते ते आसात, तांकां नांव कोणाचें घेना, सगल्यांक हांव दिन वाचतां. म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या बाबा भयणीक जाणीं आमकां सदांच मागण्यांत दवरल्यान. मागणें बोड आमच्या जिविताचें, तो तुमकां सगल्यांक कोणाकूच भायर नासतना म्हज्या काळजाचे कोलायकतान म्हणटा, देव बरें करूं. देवान तुमची सुभां आशिर्वाद घालूं. मोग आसूं दी, मोग वाडून दी. लव यू ऑल. चडशें पादवीकारान सांगलां ती म्हजीच भावना करून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाक दिन वाचता, बरी भलायकी आसा म्हणून हे बारकेचे फिरगोजें तुमच्या सांगाताक ही 4 वर्सां वावरलो. देवाक कारगां, देवाक दिनवास. म्हजे दिनवास पादवीकाराक सिमदारान शिकयतालो प्रोफेसर म्हजो. जायतें ताजे कडच्यान हांव शिकलां. सेपादुर्मा वाटेन जावं ऑर्गनायजेशन जावं जायती जाणवाय जावं नित्यबोध मनीस.
हांव म्हणटलो आसलो इज अ प्रोफेटीक एज वेल एज अ डिप्लोमॅटीक प्रिस्ट. हे दोनी वस्तू गरजेच्यो. डिप्लोमॅटीक म्हणल्यार बरें रिलेशन दवरपी, प्रोफेटीक म्हणल्यार रिलेशन दवरता पूण जेन्ना तूं चुकता तुका सांगता. म्हज्याय जिवितांत पाद्व्यार म्हाका जायतो कार्य केला. पाद्व्याराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. एकामेकांक पळयलां जी चूक म्हजी जाल्या केन्ना तो रिपीट करून परतून सांगनासलो. आमकां जाय फावटी समजता रिपीट करपाक परतून हें चडावपा म्हणटा आमी. पूण पाद्व्यारा जिवितांत हांवें पळयलां म्हजी जायती चूक जाल्या थोड्यो जाल्ल्या केन्ना ताणें रिपीट केलें ना. बट शिडकायल्यात बरें मोगान पाद्विकार तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे फुडले इगर्जेन पॉजिटीव येतलो. तुका बरी यश मेळूं, बरी भलायकी मेळूं. आनी ओवरऑल हांव म्हणटलो पवित्र सभा बारकेची खरेंच जिवाड सदांच जिवाड तुमी जावचे. खरेंच मोगाड दयाळ उदार. नव्या पाद्व्यारा सभे दयाळ जावचे, उदार जावचे, सहकार दिवचो आनी बारकेची पवित्र सभा सदांच जिवाड दवरची. आनी दान तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. पाद्विगार पातकूर उलयलो. हांव चड उलयना. दोनूच उतरां देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं. पाद्विगार 8 वर्सां 1 म्हयनो, पातकूर 4 वर्सां 1 म्हयनो आमचे फिरगोजेंत वावुरलो. जायतें सांगोंक दिसता पूण वेळ ना. जेन्ना हांव मीस सुरू जावच्या आदीं पाद्विगाराक मेळ्ळो आनी म्हणलें 2 उतरां उलोवंक म्हाका सयेक दी. ताणें मानून घेतलें. आनी हींच भावणां तुमच्या मुखार धरून आमच्या वारकीच्या फिरगोजेच्या दर एका वांगड्या मुखार धरून तांकां दोगांयकूय हांव एकूच आवंडेतां. कित्याक पाद्विगाराक फादर कांदिदो हांव नोको म्हज्या आदीं कोण वारकेंचो ताका वळखतालो जाल्यार म्हजे इतलो ही एक म्हजी व्हडवीक कशी आसली. जेन्ना तो आमचे फिरगोजेंत येतालो म्हाका दिसता पयलो तो म्हजे लागीं फोनाचेर उलयलो. फादर मानुएल आमचो पातकूर ताका हांव तितलो वळखो नासलो तरी पूण दुसरे वाटेन ताची वळख म्हजी आसली. कित्याक म्हजी भयण चांदरच्या गांवांत काजारी आसली आनी तिचे फामिली वरवीं हांव ताकाय वळखोंक पावलो. हांव जाणां म्हजीं उतरां पावचीं नात आनी म्हजीं उतरां जोतीन जो वावर ताणें केलो तांकां दिनवासून इतलेंच हांव मागतां. म्हजी मागणी कडेक पावची नात. हांव हुस्कोत जायते वाटांनी हांव हुस्कोत तरी पूण एकूच म्हजे मागणें तांच्या याज्ञिकी जिवितांत देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं आनी जे जे जाग्यार ते वेतेले हे फुडें तांचो वावर सुफोड करूंक हेंच हांव मागतां. आनी पाद्विगार पातकूर तुमकां हांव दिनवासतां
तुमचो तेंको मेळ्ळो आनी जो वावर हांवें करूंक जाय आसलो तो कोडीक तितलो असो फळ जावंक ना, तरी हांव भोगसणय मागतां आनी तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागून सायबीण मांयची कृपा मागून तुमकां हांव हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा. सर्विस्पोत तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवन तकले बगत एका मागण्या फाटल्यान आमेन असो जबाब दिवचो. सर बुजवणीचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत बरोव. सर आकांतांतली तो तुमकां वाटावं आनी तुमची काळजां आपल्या मोगांत तीर करूं. भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तो तुमकां बरोव आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बरें करण्यांनी फळादीक करून सासण्याच्या सुखाक तो तुमकां पावो. सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमची सोबे सदां आसूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजूचो सांगात घेवन आनी सांगात दिवन जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Ci bokry pora koshini ardelio Tu so gonit boko somon mestelio Tu ci podvivoi ma koshi poroi delio Tu je ukadunia koshi badui dolio Sorgani संसार तुझी नवला चंद्रानी सूर्य उजवाडाची मोठ्या दाशुरातानी कुवेनाका दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुझी मोहिमा